Yeah. Ready. Rakesh. Okay. Pratima, what do you like to say about the school issues going on, which has been starting from the April, and all the parents are opposing? What is your say on that? सी पयलें म्हणल्यार म्हाका सांगपाचें आसा म्हणल्यार एज्युकेशन इज अ मस्ट, नो डावट. एज्युकेशन इज द बेसीक. सो आय एम नॉट अगेन्स्ट द एज्युकेशन, बट आय एम अगेन्स्ट वन पॉलिसी which the government is come. That is, in Goa, they are trying to continue with the schools in April. आता सदांच कितें जातालें, वर्सान वर्स आमी ल्हानपणी साकून आनी टील टुडे जितले जे गोंयांत शाळा करून आयिल्ले आसा, शिकलेले आसा, तेणी सदांच पळयलां की आमी फूल इयर एकाडेमीक आमी शिकताले, आमचे एग्जाम्स आन्सर करताले, इंटरनल्स करताले, सेमिस्टर करताले, आनी स्कूल केन्ना काबार जातलें आनी सुटयो केन्ना मेळटल्यो, हॉलिडे केन्ना मेळटल्यो हें आमी आशेन रावतालीं. What was the reason for the children to wait? They used to study entire year, go for tuitions, go for classes, go for extra classes, and wait that finals when Marchan केन्ना काबार जातल्यो आनी मागीर एप्रील आनी मेयात हॉलिडे मेळटले म्हणून. आतां एप्रील आनी मेयात हॉलिडे कित्याक? फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आतां सरकार म्हणटा दे वॉन्ट टू कम विथ द पॉलिसी लायक आय गेस लायक स्कूल्स इन दिल्ली मॉडलाच्या हांगा हाडपाक सोदता. जाचेर म्हाजें जाल्यार पर्सनल सांगता प्रतिमा कुतिनो म्हणून निशेध आसा म्हणल्यार कित्याक? Because imagine like the pupil goes throughout the year studying and then waits for a break that when I'll get holidays म्हणून. Because I still remember when I was a child, I used to wait when month of March will come, I'll finish with my final exams and take all the books and put them in one cupboard and then I'll get that freedom. Because that is the time where the child needs a break. भुरग्याक ब्रेक जाय. जशें ह्यो मोबायल आसा, मोबायलाक आमी कितें करतात, दीसभर आमी मोबायलाक यूज करता आनी सांजचे खंय तरी बॅटरी ड्रेन जाता म्हणून आमी कितें करतात, मोबायलाक खंय तरी रेस्ट दितात आनी चार्जिंगाक दवरतात, सो तो फूल पावर जावन येवचो म्हणून. सो दीस इज जस्ट अ क्लासीक एक्झाम्पल वॉट आय एम गिवींग. सेम थिंग विथ स्टुडंट्स वेट दॅट एप्रिलांत मेयांत आमकां हॉलिडेज मेळटल्यो, आमी पेरंट्सां बारा खंय तरी भोंवपाक वतलीं आनी फकाणां न्ही आं, फूल इयर पेरंट्स भुरग्यांक प्रॉमिस करता तूं बरें शिकलें जाल्यार न्ही ह्या पाटी तुका देहरादून व्हरतलीं, ह्या पाटी तुका आमी मसुरी व्हरतलीं, ह्या पाटी तुका आमी हांगा भोंवपाक व्हरतलीं, इंटरनॅशनल हॉलिडे व्हरतलीं, दुबय व्हरतलीं, हाँगकाँग व्हरतलीं. बेस्ड ऑन द पेरंट्स बजेट दे मेक इट अ पॉयंट. नाल्यार तुका आमी हांगा देवाक पांय पडपाक तुका आमी ह्या देवी कडेन व्हरतलीं, नाल्यार आमी तुका ह्या चर्चींत व्हरतलीं, खंय दे प्लॅन आउट आनी प्लॅन करून पयलेच तयार दवरतात तीं. सो कोण कितें करता, पेरंट्स टिकेट्स काडटात, फ्लायट टिकेट्स जावं रेल्वे टिकेट्स लास्ट मिनीट मेळपाक तत्काल इज नॉट पॉसिबल फॉर एवरी वन. सो पेरंट्स देखून सगळें प्लॅनिंग करून भुरग्यांक एक आशेक दवरतात. सेकेंडली म्हणटात तें इट इज हीट, ह्युमिडिटी कितली वाडल्या. आतां सरकाराचेंच जाता की ह्युमिडिटी फ्रॉम 11 o'clock 3 o'clock फ्रॉम 11 AM to 3 आफ्टरनून नोबडी शूड गो आउट, हीट वेव इज देर. अरे हे वतात तुमी भुरग्यांक न्ही कित्याक हेरेस करतात? तांचे एग्जाम काबार जाल्या आनी जेन्ना तेणी रिलॅक्स करपाक जाय तुमी म्हणटात आमी गोवा गव्हर्मेंट कितें म्हणटा की 7:30 to 11:30 क्लासीस दवरतल्यो, सो कोणाक त्रास आसपाना. भुरगीं त्या टायमार उठतात, खेळटात, 11:30 जावन वत येता. सॉरी, 7:30 शाळा स्कूल तुमी स्टार्ट करपाक सोदता म्हणटा तें सरकाराक सांगपाक सोदता. 7:30 म्हणल्यार तुमी परतून बर्डन करतात कोणाक? भुरग्यांक न्ही. 7:30 स्कूल म्हणल्यार सगळ्यांक तांकां उठपाक पडटा. वेन इज द टायम टू रिलॅक्स and be cool on a holiday? You're not gonna make them wake up in the morning after exams at 6 o'clock and बाग तसले खबऱ्यो त्यो मागीर तांकां धांवपाक पडटलें. हितून ज्या त्यो हाऊसवायफ आसतात, मदर्स हू वेट फॉर दॅट भुरग्यांचे स्कूल्स काबार जातले आनी आमकां हॉलिडे मेळटले, सुसेगाद आमी सदां 5 उठता तें खंय तरी आमी 7 उठतलीं, नाश्तो करतलीं, भुरग्यां मात टायम करतलीं, सुसेगाद रावतलीं. पूण ना, भुरगीं 7:30 वचपा लागून 6 उठपा पडटा. सगळे मागीर स्कुलाक वता म्हणल्यार 11:30 स्कूल काबार जातले म्हणटा सरकार. 11:30 स्कूल काबार जातले म्हणल्यार भुरग्याचे पेरंट्स स्कुला साकून तांकां व्हरपाक येता म्हणल्यार 12 जातलीं. पेरंट्साक न्ही हॅरेसमेंट, हीट वेव, भुरग्यांक न्ही घरा पावता म्हणल्यार 1 जातलो, हीट वेव म्हणल्यार हें उरलां कितें? आनी हांव म्हणटा डोंट ट्राय टू मेक दॅट मॉडल, डोंट ट्राय टू कॉपी दिल्ली ऑल नो. दिल्ली आनी हांगा क्लायमेट एक जायना. दिल्लीचो क्लायमेट दुसरो, तांकां ह्युमिडिटी जाल्यार ह्युमिडिटी, विंटर जाल्यार विंटर. तांचे एप्रील मे देखून तांकां वत आसना. वचून पळयात, आमी पावल्या दिल्ली 10 फावटी. तांचे प्रोलॉंग जाता विंटर, तांकां जुनाक देखून टायम आसता. आनी तुमी म्हणटात हॉलिडेज दितात केन्ना मेयात म्हणल्यार 1 म्हयनो मेयात हॉलिडे पुरो भुरग्यांक. 4 हफ्ते ते 4 वीक पेरंट्सांचे सगळें हालता. खंय म्हूण व्हरतलीं भुरग्यांक, केन्ना टिकेट्यो काडटले, कितें म्हूण भुरग्यांक एन्जॉय करपाक मेळटलें. आनी नॉट ओन्ली दीस मच,
जून रोखडो पावस स्टार्ट जाता, मे एंडींग म्हळ्यार पावस स्टार्ट जाता. सो भुरग्यांचेर तुमी कितें अत्याचार करता? वाय injustice to the students and the children of Goa? Arey, so many schools are writing, it seems, and giving letters to the department. So many schools that we don't want this. हे करनाका, ती पॉलिसी नाका म्हणून. आनी इतले करून देखून सांगून देखून वायट दिसता म्हणल्यार भुरग्यांक न्ही जायते पेरंट्स असतात जे भुरगे फक्त शिकपाकूच न्ही. आय अंडरस्टँड एज्युकेशन मेक्स देम गुड डॉक्टर्स, लॉयर्स, इंजिनियर्स, they very good businessmen, but at the same time there are so many good players. Why don't we see that chess championaक लागून chess championship असतात, हॉलिडेजांत ते दवरतात, ग्रुप्स दे ऑर्गनायज दॅट. सो भुरगीं रेजिस्टर करून रावतात. पेरंट्स पयलेच तांकां व्हॉलीबॉल ट्रेनींग जावं बास्केटबॉल ट्रेनींग, स्पोर्ट्स इव्हेंट्स, क्लासीस कितले तरी असता. सो वाय? सो आय एम अपीलिंग टू द गोवा गव्हर्मेंट, स्पेशली टू आवर CM, who is also the home education minister, that's Pramod Sawant CM. I'm appealing to you. Your wife is also a teacher, and I'm sure she'll also agree to what I'm saying. I understand. To get tari, you are thinking on the good side, good note, that भुरग्यांक दिवया classes तितले जातले. But no, it is going on the wrong note. भुरग्यांक burden करचे न्ही. This is the time. Till 15 years, it is the time, where they get some space. Because after 12, then they go into career. तांकां मागीर 11th and 12th break मेळना. They have to put their heads in because they have to get into कोणाक नीट करपाक जाय, कोणाक JEE करपाक जाय, कोणाक दुसरे खंयचे तरी ऑप्शन आसता. सो बर्डन जाता आनी मागीर तांचें काम स्टार्ट जाता. सो दिस इज द टायम फ्रॉम KG1 to 15 years, 10th standard, where they can relax and they can have that vacation. आमकां उडगास आसा वेकेशन केन्ना जातलें आनी आमी केन्ना आमच्या आजेगेर वा सोयऱ्यांगेर वा आत्या